आमोरीस टीव्हीच्या सर्व वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. अप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ऑनलायन कोंकणी वोव्यो आनी वेर्साच्या स्पर्धांत विजेत जाल्ल्यांक इनामासवें प्रमाणपत्र आनी फलक तशेंच भाग घेतिल्ल्या सर्व स्पर्धिकांक प्रमाणपत्र आमी दिवन मान केला. आता ताची मोठवी झळक तुमच्या मुखार. सर्व आमोरीस टीव्ही वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. आज आमी कामेली सांजुजेची फिरगज वामंजूर हांगासर हजर आसा. आमचे संगी फिरगज वेगार मानादीक बाप जेम्स डिसोजा तशेंच अप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत पयले इनाम जोडिल्ले पंगड वामंजूरचो सुवात हाचे सांदेय हजर आसात. आता मानादीक बाप जेम्स डिसोजा तशेंच आमोरीस टीव्ही हाचो स्थापक मानेस मेल्विन मनोज रोड्रिगस जिखिल्ल्या पंगडाक इनाम हस्तांतर करतली. आता मानादीक बाप जेम्स डिसोजा हांचो संदेश आयकुया. मोगाच्यानो एका काळार आमकां हर एकल्याक कळीत आसा रोसाच्या मटवांत स्पर्धात्मक रितीर स्त्रियो तशें दादले वोव्यो गायताली. पूण आयले वार वोव्यो गावची उणी उणी जावन येता आसतना आमोरीस टीव्ही हांचे तर्फेन रोसाची वाटली म्हणलें हें प्रोग्राम कार्य स्पर्धो आसा केल्ल्या दिसायकी आमकां व्हड दादोसकायेचें. आनी ह्या स्पर्धांत आमच्या वामंजूर फिरगजेच्या वामंजूरचो स्वाद म्हणल्या पंगडांत भाग घेतिल्ल्या सर्व स्पर्धिकांक हांव अभिनंदन पाठयतां. तांणी भाग घेतलो मात्र न्ही, भाग घेतिल्ल्या 16 पंगडा पैकी आमच्या वामंजूरच्या स्वाद पंगडान पयलें स्थान आपणायलां म्हणलें सांगूंक व्हड म्हाका संतोश आनी दादोसकायेचें. ह्या वक्ता तुमकां ह्या वामंजूर स्वाद पंगडाच्या सर्व स्पर्धिकांक हांव उल्हास पाठयतां आनी सांगतास आमच्या फिरगजेक ह्या मारिपातेक नांव वाडिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सर तुमकां बरें मागता. तशेंच आमोरीस टीव्ही तुमी मानून हाडले कार्यक्रम जायत्यांनी विक्षण केलां आनी हाचे थंय तांणी प्रशंसा उसारल्या आनी संतोश पावल्या. तुमकांय आमचे उल्हास आनी अभिनंदन. बरें करूं फादर. आता वामंजूरचो सुवाद ह्या पंगडाचो मुख्यस्त मानेस्त रोशन मिनेझस कामत हांची अभिप्राय आयकुया. पयल्यान पयलें हांव अभिनंदन पाठयतां आमोरीस टीव्ही. खंडीत जावन ह्या वेळार संवसार सगळो ह्या कोरोना पिडीत हांवन वळवळतना मोदें मोदें इल्लें एंटरटेनमेंट दिवंक आमोरीस टीव्ही खंडीत जावन मुखार सरल्यांत आनी ताच्या वर्त्या रितीन कोंकणी संस्कृती उंचायेक पावोवंक तांचो वावर हो वगळिकेचो. अप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 आनी ह्या स्पर्धांत आमकां वामंजूरकारांक वांटेली जावंक आमकां व्हड संतोश भोगलो आनी आमी तसो एक वांटो जावन स्पर्धीक जावन वांटो घेतला आनी आमकां व्हड अभिमान भोगता. आयच्या दिसा त्या स्पर्धाचे इनाम हांगासरच आमच्या इगर्जेंतच
पाद्र्यापा समकर पाद्र्यापा उजीर तांचे द्वारे आमकां दित आसतना आमची काळजां मनां खंडीत जावन आमची पुल्यांत आमी परत तुमकां अभिनंदन पाठयता. तुमच्या मुखल्या कोंकणी वावराक आमी जैत मागता. सदांच आमोरीस टीव्ही बाळवंदी आनी उरोवंदी बरेच लोकांक तुमी दिवचे प्रयत्न जैताचे जावं दी आनी वगळिकेचे जावं दी म्हूण आशेवन सर तुमकां बरें मागता. तशेंच आमच्या म्हाका सांगात दिल्ल्या सर वामनजूर सुवात पंगडाच्या सर संध्यांक फाटल्यान आनी पडद्या फाटल्यान जावं दी मुखल्यान जावं दी आमकां मुजोन सांगात दिला. त्या खातीर हांव अभिनंदन पाठयत आसतना आमच्या सर संध्यांक वांगड्यांक हांव म्हाका सांगात दिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या विगार बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचो सांगात सदांच आसा. तांणी परचे दिसा आमकां अभिनंदन पाठयत आसतना आमी खंडीत जावन संतुश्ट जाले. हांव त्या खातीर ते आमचे सांगात आसा ते आमकां व्हरतो अभिमान. तुमकां फादर हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां समेस्तांक बरें मागता जैत मागता. आमोरीस टीव्ही बाळवंदी उरोवंदी देव बरें करूं. आज आमी होली क्रॉस चर्च बांदूर हांगासर हजर आसा. आमोरीस टीव्ही यूट्यूब चॅनलान आसा केल्ल्या आप्रोसाची बाटली रोसाची 2020 कोंकणी ऑनलायन बोवयो आनी वेरसांचो स्पर्धो हातून ह्या फिरगजेच्या ऑलमायटी फ्रेंड्स ह्या पंगडान दुसरें स्थान आपणायलां. आतां क्रॉस फिरगजेचो विगार मानादीक बाप विन्सेंट कुवेल्लो तशेंच ब्रदर लिवन मतायस तशेंच आमोरीस टीव्ही हाजो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रॉड्रिगस ह्या जिखल्ल्या टिमाक इनाम हस्तांतर करतलीं. आता मानादीक बाप विन्सेंट कुवेल्लो हांचो संदेश आयकुया. मोगाचेनो पयल्यान पयलें ऑलमायटी फ्रेंड्स ह्या पंगडाच्या सर कलाकारांक गवप्यांक हांव उल्हास दितां. बांदूर फिरगज आमच्या उडपी दियेसींत एका कोणशार आसा तरी आमचे बांदूरकारांची तालंतां विशेश म्हणून हांव समजता. आनी हर एका कॉम्पिटिशनान करिंग कॉम्पिटिशन्स जावं दी आमची बांदूरची फिरगज मुखार आसा म्हणलें सांगूंक की म्हाका अभिमान भोगता. हे भोव अपूर्वचे कोंकणी कार्यक्रम म्हणून हाडला आमोरीस टीव्ही यूट्यूब चॅनला मार्फत. ह्या कोरोना व्हायरसाच्या भिरांत वेळार ही एक भोव अपूर्वचे कोंकणी कार्यक्रम आयोजीत केल्ल्या मानेस्त मेल्विन रॉड्रिगस आनी ताच्या पंगडाक हांव उल्हास दितां. ओवियो आनी वेर्स कोंकणी संस्कृतीचो भोव अपूर्व वांटो आनी सांगताच भोव पवित्र संगत्यो तंतू आसा म्हणलें आमी समजता. आनी ह्या मार्फत देवाचो संबंद आनी एकामेका समाजीचो संबंद आनी एका व्हंकलेचो न्हवऱ्याचो संबंद ह्यो सर संगती एका वाटेन सांगचे धर एका उतरान सांगचे धर आमची कोंकणी संस्कृतीचो एक गांस आनी मुळावो संबंद पासारचो ओवियो आनी वेर्स आमोरीस टीव्हीन मांडून हाडला. हांकां उल्हास दितां. तांच्या कार्यक्रम आणखी मुंदर वचूं दी आनी जायत्या जाणांक ही कोंकणी संस्कृती पावोवन दीत म्हूण आशेन देवाचे आशिर्वादा आमोरीस टीव्हीचेर मागून 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. आता विजेत जाल्ल्या पंगडाची मुख्यस्त मानेस्तेन जोसेफीन रॉड्रिगस हांचे तोंड आपली अभिप्राय. पहिले आमी आमची ग्रुप देव बरें करूं म्हणून आशेता आमोरीस टीव्ही चॅनल तुमकां आनी तुमच्या पंगडांक कित्याक म्हळ्यार ह्या लॉकडावना टायमार हे सोबीत कार्यक्रम तुमी मांडून हाडले आमकां एक व्हडले बरे अवकाश मेळिल्ले बरे गावंक. आनी तशेंच हे लॉकडावना निमती आमी 3-4-5 म्हयने घरांत आसल्या हे कॉम्पिटिशन आसा म्हणल्या उपरांत आमकां अशें जालें की सांगाता मेळोवंक एक अवकाश मेळ्ळो. तशें आमी सांगाता मेळटल्या प्रॅक्टीस करतले पूण आमी 2-3-4 दिसांचे प्रॅक्टीस आमी आनी बरें प्रॅक्टीस केले जाल्यार आनी बरें करते आसल्या म्हणून
आमी चिंता तशें तुमकां सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी भारी खुशी जाल्या कित्याक म्हळ्यार दुसरे प्रायजीन घेवनचे एक भागच म्हणयत कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट प्रायज एका कोनशार गेला आनी सेकेंड प्रायज आनी एका कोनशार टेल आनी हेड आमी सोडून दिवना हेड्डाक तशें सो तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी सांत पियूस दाव्याची फिरगस पियूस नगर हांगासर आसा. आमचे संगी फिरगस विगार मानादिक बाब जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा तशेंच अप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत तिसरें स्थान आपणायिल्ले पंगड डिवायन स्टार पियूस नगर हाचे सांदे आसात. आतां मानादिक बाब जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा तशेंच आमोरिस टीव्हीचो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रॉड्रिगस तांकां इनाम हस्तांतर करतली. आता मानादिक बाब जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा हांचो संदेश आयकुया. अप्रोसाची वाटली रोसाची या कार्यक्रमांत भाग घेवन इनाम आपणयल्ल्या आमच्या फिरगेजीच्या ह्या पंगडाक हांव अभिनंदन पाठयतां. आमच्या कोंकणी संस्कृतेंत जायते प्रकार आसलेले ताचे पैकी जायते आळवून गेल्यात, भोव थोडे उरल्यात. ह्या उरिल्ल्या थोड्या प्रकारां पैकी ओव्यो आनी वेस आतां आमच्या लग्ना सोबाणांनी उपयोग करतात आनी ते आमकां आयकूंक पळोवंक दादोसकाय जाता. एका समुदायाची संस्कृती तांच्या लोकवेद, संगीत, नाच इत्यादींत आमकां दिसून येवची आनी ती त्या समुदायाचो एक प्रमुख वांटो आनी तांकां अस्मिताय ताचे मरिफात लाभची ही राखून उरची आमची जबाबदारी. आनी ह्या प्रयत्नांत ह्या आमोरीस टी व्ही मरिफात हो स्पर्धो आसा करून सबारांक सांगता घेवन आमच्या संस्कृतीची थोडी आयामां राखून व्हरूंक प्रयत्न केल्ले आसा ताका अभिनंदन म्हणटा. आनी अशें आमी आमच्या संस्कृते विशयांत अभिमान पावोवन ते राखून व्हरूंक आनी खरी आमची संस्कृती ताची उंचाई आमी जाणा जावन ती राखून उरच्या खातीर उलो दिवन म्हजी 2 उतरां आखेर करता. बरें करूं फादर. आतां डिवायन स्टार पियूस नगर ह्या पंगडाचो सांदो मानेस्तीन विनिता डिसोजा हांचो अभिप्राय आयकुया. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमकां ह्यो डिवायन स्टार पंगडाक ह्यो अवकाश करून दिल्ल्याक. तशेंच आमच्या विगाराकी हांव धन्यवाद पाठयतां. तशेंच आमोरीस टीव्हीच्या वावरड्यांनी आमकां अवकाश करून दिल्ल्याक हांव थँक्यू म्हणटा. आतां आमी कोसेसांव मायेची फिरगस गंगोळ्ळी हांगासर आसा. आमचे संगी मानादिक बाब आल्बर्ट क्रास्ता तशेंच अप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत 4थें स्थान आपणायिल्ले पंगड नेकेत्र हाचे सांदेय आसात. आतां मानादिक बाब आल्बर्ट क्रास्ता तशेंच आमोरीस टीव्हीचो स्थापक मेल्विन मनोज रॉड्रिगस ह्या टिमाक इनाम हस्तांतर करतली.
आता मनादिक बाप आल्बर्ट क्रास्ता हांचे तावन संदेश. अमोरिस टीव्हीच्यानी अप्रोसाची बाटली रोसाची भोव अपुरबायेचे कार्यक्रम सोलोवन वेलें. खुबशे आमचे संस्कृती तुमी उखलून धरल्या, हांव शाबासकी पाठयतां. आमच्या गंगोळी थावन 2 ग्रूप तातूंत भाग घेतल्यात. म्हाका अभिमान आनी आमच्या पंगडाक इनाम मेळ्ळां. इनाम गरजेचें न्हय, पूण भाग घेवचें भोव गरजेचें. तें हांगा थावन 2 पंगड हातूंत भाग घेतलें म्हाका संतोश हाडला आनी तुमकां सर्वांक भोव अपुरबायेचें कार्य तुमी मांडून हाडलां. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कोंकणी संस्कृती जियो. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. आता नेकेत्र पंगडाची मुख्यस्त मानेस्तीन प्रीती फेर्नांडस हांचो अभिप्राय. आप्रोसाची वाटली रोसाची ह्या स्पर्धांत गंगोळी कोसे समयाची फिरगज नेकेत्र ग्रूप आमी हांगासर आज भोवमान आपणावन आमच्या विगारा सांगाता हे भोवमान आमी काणगेला. आमकां भोव वर्तो संतोश भोगता. आमी चिंतूंक ना आमकां इनाम मेळटलें म्हणून, पूण आमी केल्ल्या वावराक आमकां हें फळ लाभलें. आज हांगासर आमच्या सांगात आसात अमोरिस टीव्हीचो मालक श्रीमान मेल्विन रॉड्रिगस आनी ताचे पंगड. तुमी दिल्ल्या ह्या वर्त्या अवकाशाक आमी तुमकां अभिनंदन पाठयता आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मुखल्या वावराक आमी तुमकां बरें मागता. तुमच्या हर एका वावरांत आमी तुमकां सांगात देव दिता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आम जियो कोंकणी. आता आमी क्रायस्ट किंग चर्च कारकळ हांगासर हजर आसा. आमचे संगी फिरगज विगार मनादिक बाप जोस्वी फेर्नांडस तशेंच आप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत 5वें स्थान आपणायिल्ले पंगड मानेस्तीन ग्रासिया डिसोजा आनी पंगड हांगासर आसात. आता मनादिक बाप जोस्वी फेर्नांडस तशेंच अमोरिस टीव्ही हाचो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रॉड्रिगस तांकां इनाम हस्तांतर करतली. आता मनादिक बाप जोस्वी फेर्नांडस हांचो संदेश ऐकुया. मोगाचनो आमच्या मालगड्यांचें दायज आमकां आजुनूय मोलादीक आनी आमचें जिवीत प्रत्येक जावन क्रिस्ती जिवीत जियोवंक वाट दाखोवचें तसलें तें जावन आसा म्हळ्यार चूक जावची ना. आप्रोसाची वाटली म्हळ्यार देयकाल नांवांकाल वोव्यो वेर्स आमच्या फिरगजेंत गावन आसात आनी ह्या द्वारे आमच्या मालगड्यांची जिवनक्रम प्रत्येक जावन भावार्थाची रीत भोव अर्थाभरीत जावन उरोवंक साध्य जालां. ह्या आधुनीक काळार आधुनीक संगतींक आमी गमन दितना आमच्या मालगड्यांची दस्तूर अर्थाभरीत सांगण्यो सांगाताच ह्यो वोव्यो आनी वर्स आमकां भोव वर्त्या रितीन आमचो भावार्थ जियोवंक आनी जिवाळ दवरूंक आमकां आदार जावन आसात. असली एक वेवस्था आमच्या फिरगजेंत जिवाळ आसा आनी ह्या वरवीं आमचें क्रिस्ती जिवीत भोव अपुरबायेन चलता म्हणलें आमकां भोव अभिमानाचें जावन आसा म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावतां. हीच संस्कृती आमची मालगड्यांची आमकां ती सदांच उरों आनी आमच्या मुखल्या जनांगाक ती वाट दाखोवच्या तसली भावार्थी जिणी जियोवच्याक आदार दिवच्या तसली ती जावं दी म्हणून हांव आशेतां. आता आमी सांत आंतोनीची फिरगज सास्तान हांगासर आसा. आमचे संगी फिरगज विगार मानादिक बाप जॉन वॉल्टर मेंडोन्सा तशेंच हायेस्ट व्ह्यूज जोडिल्ले पंगड मानेस्तीन जॅनेट बार्न्स आनी पंगड सांत आंतोनीची फिरगज सास्तान
ती आसात. आतां फिर्गस विगार बाप मानादिक बाप जॉन वॉल्टर मेंडोन्सा तशेंच आमोरिस टीव्हीचो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रॉड्रिगस जिखल्या पंगडाक इनाम हस्तांतर करतली. आता मानादिक बाप जॉन वॉल्टर मेंडोन्सा हांचो संदेश आयको. मोगच्छनो आप्रोसाची वाटली रोसाची ह्या अपुरबायेचें कार्य आमोरिस टीव्ही मुखांतर ह्या पॅन्डेमिक काळार कोरोना पिडेच्या काळाचेर हांगासर आमच्या समाजान तें आसा केल्लें एक अपुरबायेचें कार्य कोंकणी संस्कृतीक प्रोत्साहन दिवचें. ह्या मुखांतर आमच्या रोसाच्या कार्यावेळार चलचो होव्यो वेस अपुरबायेन करूंक हें आमकां एक प्रेरण दिता. कशें तें आमी मांडून हाडिजे म्हणून आमी तांतूं शिकल्या मात्र न्ही आमच्या संस्कृतीची वाडावडी तांतूंत जाला. हें मांडून हाडल्या आमोरिस टीव्ही पंगडाच्यांक हांव उल्हास पटयतां. समेस्त वंटली जाल्ल्यांकी अभिनंदन फावो आनी आमच्या सास्तांच्या टिमांकी एक इनाम लाभला आनी तें आमकां भोव संतोशाचें. त्या देखून तांकां समेस्तांक जॅनेट बांज आनी तेज्या पंच पांडवर म्हूण सांगले हांवें तांणी तें आपणायलां. तांकां अभिनंदन पाठयतां आनी असलें साधन मुखल्या दिसांनी चलोवन दी आनी आमच्या संस्कृतीची अभिवृद्धी जावं दी म्हूण हांव मागतां. तशेंच म्हजो आप्त मित्र मेल्विन ताकाय अभिनंदन पाठयतां आनी मुखल्या ताच्या सर योजनांती हांव बरें मागतां. ऑल द बेस्ट आमोरिस टीव्ही. जमी सदान मायेची फिर्गस तोट्टाम हांगासर हजर आसा. आमचे संगी फिर्गस विगार मानादिक बाप फ्रांसीस कर्नेलियो तशेंच आप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत भाग घेतिल्लो पंगड मानेस्तीन लविना फेर्नांडस आनी पंगड आमचे सवे आसात. मानादिक बाप फ्रांसीस कर्नेलियो तशेंच आमोरिस टीव्ही स्थापक मेल्विन मनोज रॉड्रिगस तांकां प्रमाणपत्र हस्तांतर करतली. आतां आमी इन्फंट मेरी चर्च बदजोडी हांगासर हजर आसा. आमचे संगी फिर्गस विगार मानादिक बाप आयवन डिसोजा तशेंच बाळमरी पंगडाचे सांदे आसात. आतां मानादिक बाप आयवन डिसोजा तशेंच आमोरिस टीव्हीचो स्थापक मानेस्त मेल्विन रॉड्रिगस हांकां सर्टिफिकेट हस्तांतर करतली. आतां मानादिक बाप आयवन डिसोजा हांचो संदेश आयकुया. मोगचनो कोंकणी भास कोंकणी संस्कृती कोंकणी संप्रदाय हें आमचें दायज आमची ग्रेस्तकाय आमचें व्हडपण हातूंत आमचें आपलेंपण आसा आमची अस्मिताय आसा. 3 प्रमुख संगती आमी मतीन दवरच्यो हातूंत गरजेच्यो. पयल्यान पयलें जें कितें मलगडे तावन आमकां लाभलां ती ग्रेस्तकाय आमी समजून घेवची. दुसरें जावन तें आमच्या चलत्या जिवितांत जावंक पुरो आमच्या कार्यक्रमांनी संभ्रमांनी ताचो उपयोग करचो. पाश्चात्य संस्कृतीक सडीत लबदून रावनासतना आमची संस्कृती आमची ग्रेस्तकाय समजून घेवन ते आमी आमच्या चलत्या जिवितांत आमच्या कार्यक्रमांत संभ्रमांनी ताचो उपयोग करून तो संभ्रम आचरण करचो. आनी तिसरें जावन आमच्या मुखल्या पिळगेक नातर केवल भायल्या आचरणाद्वारे मात्र आमी पळोवन घेवचें मात्र न्ही आमच्या मुखल्या पिळगेक आमची ग्रेस्तकाय मुखल्या पिळगेक वांटून दिल्यार मात्र आमची संस्कृती आमची संप्रदाय आमचो संप्रदाय जिवाळ व्हरूंक साध्य. आनी ह्या दिशेन विविध संघ संस्थे तांचो पात्र खेळून आसात. जायतीं कार्यक्रमां स्पर्धे आसून ही संस्कृती हो संप्रदाय जिवाळ दवरूंक प्रयत्न करतात आनी ह्या दिशेन वावर करच्या आमोरिस
टीव्हीक हांव परबी पाठयतां. तशेंच आमच्या फिरगजेतावन भाग घेतिल्ल्या उर्बेन भाग घेतिल्ल्या सर संध्यांक शाबासकी पाठयतां. देव बरें करूं. आतां आमी सांत आंतोनीची फिरगज कुंतलनगर हांगासर हजर आसा. आमचे संगी फिरगज विगार मानादिक बाब विल्सन डिसोजा तशेंच आप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत भाग घेतिल्लो पंगड मानेस्तीन रिमा मेंडोन्सा आनी पंगड सांत आंतोनीची फिरगज कुंतलनगर ही हजर आसात. आतां मानादिक बाब विल्सन डिसोजा तशेंच आमोरिस टीव्ही हाचो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रोड्रिगस तांकां प्रमाणपत्र हस्तांतर करतली. आतां मानादिक बाब विल्सन डिसोजा हांचो संदेश आयकुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणो तशेंच आमोरीस ओयो स्पर्धो म्हणून हाडिल्ल्या मेल्विन तशेंच तांच्या संध्यानो तुमकां सर्वांक हांव ह्या संजेच्या वेळार शुभाशय पाठयतां. ओयो वेस आमच्या समाजांत भोव अर्थाभरीत ते आमकां चड आनी चड आमचे समाज बळवंत करूंक आनी सांगाता येवंक आमकां कुमक करता. तशेंच हो स्पर्धो मांडून हाडून हे कलाकार उर्जीत करूंक अवकाश केल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमच्या कुंटलनगर फिरगजकाराचे स्त्रियो ह्या वेवसायांत भाग घेवन तांणी ह्या एका रितींत भोव अपुर्बायेन भाग घेतला. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सर बरें मागता. तांच्या ह्या एका स्पर्धेंत तांणी बरो वांटो घेतला आनी ही संस्कृती उरोवंक तांणी आमकां बरो सहकार दिला. ह्या सर्वां खातीर आनी हाका सहकार दिला सर्वांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागता. सर्वांक देव बरें करूं. आतां आमी फिलिप नेरी चर्च बसरूर हांगासर हजर आसा. आमचे संगी दियाकोन रॉयस्टन पिंटो तशेंच आप्रोसाची वाटली रोसाची 2020 ह्या स्पर्धांत भाग घेतिल्ली ग्रेटा डिकोस्ता आनी पंगड फिलिप नेरी चर्च बसरूर ही हजर आसात. दियाकोन रॉयस्टन पिंटो आमोरिस टीव्ही हाचो स्थापक मानेस्त मेल्विन मनोज रोड्रिगस हांकां प्रमाणपत्र हस्तांतर करतली. आप्रोसाची वाटली रोसाची ह्या स्पर्धो 2020 हातूंत भाग घेतल्या सोमेस्तांक अभिनंदन पाठयता. आमकां सोमेस्तांक कळीत आसा एका रोसांत एखाद्या वेळा ओवियो ना जाल्यार ती एक चप्पो म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार ह्या आधुनीक काळार कितलेय DJ म्युजीक गायनां आसल्यार रोसांत ओवियोक नासल्यार आनी कुटुंबां एकवट येवन तशेंच सैरीं धैर्यां ಒಟ್ಟಿಗೆ येवन ओवियो गायनासतना एक रोस ना म्हूण आमी सांगेत. तशें जावन हे एक स्पर्धे मुखांतर हे आमचे कोंकणी संप्रदाय मुखार हाडूंक वावर केल्या. मुख्य जावन आमोरीस टीव्ही तुमकां अभिनंदन. तशेंच ह्या ओवियो गायनांत सुमार जाणांनी येतेत आसात गावंक तुमकांय हांव धन्यवाद भेटयतां. आतां पंगडाची मुखेली मानेस्तीन सिल्विया डिकोस्ता हांची बोगणां आयकुया. आप्रोसाची वाटली 2020 ह्या स्पर्धांत सांत फिलिप नेरी बसरूर फिरगजेची सांत आंतोन ग्रूप आमी हातूंत क्रिया रितीन भाग घेतला म्हूण आमकां संतोश भोगलो. आनी आज हांगासर येवन आमच्या दियोकोन रॉयस्टन पिंटो आनी आमोरीस टीव्हीच्या मालक मेल्विन रोड्रिगस हांचे तावन आमी सर्टिफिकेट आप्रोवन आमकां भोव वर्ती ददस्कय भोगला. खंडी जावन आमी एक याळ रोसाचे होवयो सांगतली सांजे म्हणून म्हाका भोगता. आनी असलो अवकाश आमकां आमोरीस टीव्ही तावन मुखारी मेळटलो म्हणलो आमची पातेणी जावन आसा. आनी असलेंच तुमचे खंयचेय प्रोग्रामां आसात तर आमी संपूर्ण रितीन तुमकां सहकार दितले म्हणून बसयता. देव बरें करूं. श्री मेल्विन रॉड्रिगस जेनिफर आनी आमोरीस टीव्हीच्या इतर कारभारांक ओवे आनी वेस्ट बेंगॉल जेरीमेरी मुंबय हांचे तावन फ्लोरा डिसोजाचे मोगाचे प्रणाम. 2 उतरां कोर ताणें आसा केल्ल्या आप्रोसाची वाटली 2020 ह्या स्पर्धा विशयांत आमी सांगूंक अपेक्षीत. हो स्पर्धांत आमच्या पंगडान
व्हडा कुशेन आनी स्वाकुशेन पात्र घेतलो आनी बरें प्रेजेंटेशन दिल्लें. पूण थोड्या तांत्रीक विशयाक लागून ते आमकां प्रायज मेळो ना. कांय म्हणणी आमकां बेजार ना. प्रायज मेळिल्ल्यांक इनामां जोडिल्ल्यांक आमचे उल्हास आनी अभिनंदन. ह्या स्पर्धा विशयांत आमची ग्रुपान डिस्कस केल्ले 2 विशयी. 12 मिनिटाचो टायम लिमीट दिल्ले, पूण त्या 12 मिनिटाच्यान थोड्या जाणांचे व्हिडियो चड गेल्यात, टायम चड आपणायला तांणी. पूण आमकां तांणी मोगान आपणय दिल्ल्याक आमी अमोरीस टीव्हीचो काळजांतल्यान उपकार बावुरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांणी अमोरीस टीव्हीन गांवची संस्कृती जिवाळ दवरूंक बरें प्रयत्न केला. तांकां आमी शेपे उखलता. अशेंच मुखारी तांणी स्पर्धे मांडून हाडल्यार आमच्या मुंबयच्या पंगडांतान आमी संपूर्ण सहकार तांकां बसयता. आनी सगळें बरें आसलें, सगळ्यांनी बरें कन्सिंग केलां. तांकां परत एकटी उल्हास आमचे. आनी अमोरीस टीव्हीक तांणी आमकां व्हडा मोगान आमचो पात्र घेवंक अवकाश दिल्ल्याक परत एकटी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांचो उपकार बावुरता आनी तांच्या मुखल्या मेटांक जैत मागता आनी अमोरीस टीव्हीक आमी सदांच यशस्वी मागता. ही आमची 2 उतरां. देव बरें करूं. स्पर्धांत भाग घेवन विजयत जाल्ल्या पंगडांक अभिनंदन पाठयत आसतना स्पर्धांत भाग घेतिल्ल्या सर्व स्पर्धिकांक तशेंच सर्व आमच्या विक्षकांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना मुखारी तुमचो सहकार असोच सामको मेळून दी म्हूण आशेता हांव. समेस्तांक देव बरें करूं.